क्रिस्ते म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, तुमकां समेस्तांक कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज नोव्हेंबर महिन्याची 28 तारीख, सद्याकाळच्या 34व्या हप्त्यांतलो ब्रेस्तार. इगर्ज आज संत जेम्स ऑफ द मार्च हाचें स्मरण करता. मोगाच्या भावान भयणी, ह्या दिसाचो नियाळ करचे खातीर आनी देवाचें उतर भक्तीपणान आयकुचे खातीर त्रिये देवाक मान करुया. नेमकांच आमी तयार करुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. चालुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची सुवार्ता अध्याय 20 आनी 1 वळो 20-8 पर्यंत. लूक chapter 21 verse 20 to 28. जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, जेरुसलेमाक सैन्यानी वेडो घाल्लो तुमी देखतना ताचो विभाड लागीं पावला म्हणून जाणा जाया. ते दळा जुदेयांत आसात ते दोंगराक पळोवन धांवो, शहरा भितर आसात ते भायर धांवो, आनी नाडां आसात ते शहरा भितर रिगना जावं. कित्याक पवित्र पुस्तकी बरोवन आसलेले घडोवन येवचे खातीर फारीकपण घेवचे दीस ते. बिरमोद त्या दिसांनी गर्भेस्तिनांची आनी पानो दितेल्यांची. गांवांचेर भिरंकूळ कश्ट जाले आनी देवाचो क्रोध हे परजेचेर देंवतलो. थोडे तलवारीक बली जातले आनी थोडे परकी देशांमध्ये गुलाम जावन शिंपडटले. आनी हेर जातीच्या निर्मिल्लो काळ काबार जायसर जेरुसलेम शहर परकी जातींचे आपल्या पांयां तळा मस्त येतले. सुर्याचेर आनी चंद्राचेर आनी नखेत्राचेर खुणा दिश्टी पडटल्यो. भुंयचेर दर्याची आनी उसंबोळ लालांची गाज आयकून लोक भियान कंगाल जातलो. अंतराळाच्यो सख्यो लोकत्यो जाल्ल्यान संवसारार कितें घडोवन आसा तें कोण जाणा म्हूण चिंतून मनीस भियान शिरी सुकतले. तेदो मनशापूत वरते पदवेर आनी महिमेन कुपाचेर आयिल्लो दिश्टी पडटल्यो. हो सर संगती घडोवंक सुरू जाले म्हणटना धैर्यान उबे रावा आनी तुमच्यो तकल्यो उबारून धरा, कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या म्हणून जाणा जाया. देवाचें उतर. वाकानी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, ह्या दिसांनी अंतिकाळाच्या विशयांत आमी जायतें आयकतात. कित्याक इगर्ज आमकां हर एकल्या की सोम्याच्या येण्याक तयार जावचे खातीर अद्वेंतचो काळ प्रारंभ करूंक तयार करून आसा. आनी आयच्या दिसाचे वासाप लुकाचे अध्याय 3 सोमी जेजू क्रिस्त निमान येताना संवसारार कितें सर्व घडतलें म्हणल्या विशयांत आमकां विवार दिला. आयकूंक बेन दिसता, कित्याक विचित्र संगती थंयसर घडतल्यो म्हणल्या विशयांत जेजू आमकां सांगता. संवसार आनी संवसारांतल्यो सक्त्यो जे कितें आमी बळादीक म्हूण चिंता, शाश्वत म्हूण चिंता, ते सगळे लखतल्यो, नासाच्या अंताक पावतल्यो म्हणले विशयांत जेजू आमकां सांगता. पूण ह्यो सर्व संगती घडतना सोम्यान सांगिल्लें निमाणें उतर मोगाच्या भावांनी भयणी आमी काळसां जिखूंक जाय. ह्यो संगत्यो घडतना तुमी भियोंचे नाका म्हणटा जेजू. बगार तो म्हणटा, तुमच्यो तकल्यो उबारून धरा, धैर्यान उबे रावा, कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या म्हणून जाणा जाया. मोगाचे न्हू, 2 संगती हांगासर आमी उडास दवरूंक जाय. त्यो दोनी तदबीर जावन आसा. येदोळ म्हणसर तुमी भियेतल्यात, कित्याक सगळे मनीस राज तांची रासवडकी तुमच्या विरोध आसली. तुमकां तकली उबारून चलोवंक उबें दिसतालें. धैर्यान उबें रावूंक तुमकां साथ दिनातलें, कित्याक तुमी संवसाराच्या विरोध, संवसाराच्या सक्ते विरोध, संवसारांत आसच्या अधिकारा विरोध लढाय करनासल्यात. खमळ तुमी बांदिल्लें, पूण तुमी भियेतल्यात, स्वाभावीक तें. पूण आतां
संसाराचे अंत जावन येता आसतना तुमी धैर्यान रावा, कित्याक तुमची सोडवणूक लागीं पावल्या म्हणटा स्वामी जेजू क्रिस्त. येदोळ म्हणसर तुमी तगली बगावन आसल्यात, भियान आसल्यात, तरतरून आसल्यात, पूण आतां सगळो संवसार तरतरून भियान खांपवन आसतना तुमी धैर्यादीक रावा, कित्याक तुमच्या सोम्यान तुमकां वळखून घेतलां आनी तुमी ताचे जावन आसात आनी त्या देखून तुमी नास जावचे नात. संवसार नास जातलो खरें, संवसाराच्यो वस्तूय नास जातलो तें खरें, पूण तुमी नास जावचे नात, कित्याक तुमच्या सोम्यान तुमकां आपल्या हातार उखलून दवरलां. तर मोगाच्या बाबा आनी भयणीनो, आयच्या दिसा वणयाळ करता आसतना आमकां कसलो संदेश मेळटा? सादो संदेश, सिंपल संदेश. इफ द लॉर्ड इज विथ अस, हू कॅन बी अगेन्स्ट अस? जर आमचे पक्षाक देव आसा तर आमचे विरोध रावत कोण? संवसाराचे अंत म्हणसर आमी धैर्यान रावूंक जाय, कित्याक स्वामी आमचे पक्षाक आसा, स्वामी आमचे संगात आसा, स्वामी आमचो सुजान आसा. तो आमचे खातीर झुजता, आमचे खातीर तो येता. पयले फावटीन स्वामी येता आसतना ताका कोणी वळखूंक ना, तें चरित्रीक तें कोणी ताका वळखून घेवंक ना. गोरवाच्या गोठ्यांत मनजातीच्या मोदें केवल गवळ्यांनी ताका वळख धरली, वय उदेंतान राय येवन ताका नामान केलो. पूण संवसाराच्या सत्तेनी जावं दी, संवसाराच्या राजांनी जावं दी, संवसाराच्या मनशांनी जावं दी, ताची वळख धरूंक ना. पूण आतां येताना तो वैभवान येतलो, होजान्ना म्हणून ताका म्हणटले, अधिकारान तो येतलो. आनी तो येताना तुमी भियोंचे नाकात, कित्याक वर्ते पदवेन मैमेन खूब तो येता आसतना तुमचे खातीर तुमचें रक्षण करूंक तो येतलो आनी त्या देखून तुमी भियोंची गरज ना. हे पयले दिसा. दुसऱ्या दिसा मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, आमी हाका तयार आसूंक जाय, आमी तयार आसूंक जाय. जायते फावटी आमची तयाराय संवसारीक जावन आसा. नाताल लागीं आसा तें खरें, आमची तयाराय येदोळ सुरू जालें जावं की पुरो. थोडे कडेन कॅरल्सांक, थोडे कडेन कॉम्पिटिशनाक, थोडे कडेन विविध रितीन आमची तयाराय जाल्या, बरें. पूण आध्यात्मीक रितीन स्वामी तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत येता आसतना, मैमेन आनी पदवेन तो येता आसतना आमची तयाराय पुरोगी. इतलेंच करूंक आमी सोकोंगी. या ताच्या की वर्तें, ताच्या की दुसरें कितें आमच्यान करूंक साध्य आसा. स्वामी संवसाराचो राजा, संवसारार पदवेन आनी मैमेन तो येता आसतना तुज्या आनी म्हज्या जिवितांतय तेच पदवेन आनी मैमेन तो येता. आमच्या काळजान तो बिडार करूंक आशेता. तर आमची तयाराय काळजाची तयाराय जावंक जाय. असली तयाराय तुजी आनी आमची जावं दी म्हणून ह्या दिसा प्रत्येक तरान आमी मागया. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक. शेळयेच्या लग्न उत्सवाच्या जेवणाक आपोवणे मेळिल्ली भागी. शेळयेच्या लग्न उत्सवाच्या जेवणाक आपोवणे मेळिल्ली भागी. संतोषान सोम्याक जय जय म्हूण ये पृथ्वे, उल्हासान ताची सेवा कर, संतोषाचीं गितां गावून ये ताचे समोर. शेळयेच्या लग्न उत्सवाच्या जेवणाक आपोवणे मेळिल्ली भागी. सर्वेस पोरस देव म्हूण जाणा जाया, तो आमचो रचणार, आमी ताचें जावन आसांव. आमी ताचो लोक, ताच्या हिंडाच्यो शेळयो. शेळयेच्या लग्न उत्सवाच्या जेवणाक आपोवणे मेळिल्ली भागी. वाकण स्तुतये सोवें ताच्या मंदिराच्या दारवोट्यांतल्यान, अर्गां गितां सोवें ताच्या आंगणांत भितर सरा. ताचो उपकार मांदा, ताचें नांव वाकणा. शेळयेच्या लग्न उत्सवाच्या जेवणाक आपोवणे मेळिल्ली भागी. आमचो सर्वेस्पोर कितलो बरो, ताची कृपा युगायुगांतराक, ताचें विश्वासीपण संततेच्या संततेक बाळटा. शेळयेच्या लग्न उत्सवाच्या जेवणाक आपोवणे मेळिल्ली भागी. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो
तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दिता. आमच्या त्या सावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या भितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसांवांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. ये अजापांच्या बाळोक जेजू,
आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दिस्ट घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजें इतलें बिरमोतीन भरिल्लें मोवाळ काळीज आमची मागणी स्विकार करून दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण. तुजी कुमूक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वता. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेसू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां पेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्यांव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजापाच्या इमाची मरिफत तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत जोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेसू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भवन आनी भणिनो, बाळोक जेजूचे पुणशेत कार्मेलगुडो बिकर्णकट्टे मंगळूर हांगासर आज नोवेनाची 9 मिसां आसात. सकाळींच्या 6 वरार, 7:30 वरार, 9 वरार, 10:30 वरार आनी 1 वरार ही सक्कड मिसां कोंकणींत आसतली. त्या उपरांत सांजेर 4 वरार मल्याळम, 5 वरार इंग्लीश, 6 वरार कोंकणी आनी 7:15 कन्नडा भाशेंत आसतली. तुमकां सुमेस्तांक ह्या नोवेनाच्या मिसाक मोगाचें आपोवणें दितां. मात्र न्ही, तुमकां हांगासर कुमसाराचो सक्रामेंत जोडूंकी अवकाश आसा. हप्त्या मदें वांजेल रजाळ करूंकू, कुमसार जावंकू, वाहनां बेंजार करूंकू, मात्र न्ही स्पिरिच्युअल डिरेक्शन, आत्मीक निर्देशन जोडूंकू हांगासर याचक आसात. इंग्लीश बायबल डायरी कालच्या दिसा आयल्या आनी जे कोणें स्पॉन्सर केल्या तुमकां आमी ती पोस्ट करूंक सुरू केल्या. हांगासर बाळोक जेजूच्या पुणशेतांत फाल्यां ती मेळटा. मात्र न्ही, मुखल्या दिसांनी हरशींच्या जाग्यार खंयसर बायबल डायरी मेळटा थंयसर ही इंग्लीश बायबल डायरी आमी घालतल्या. हेच सोनवारा ग्लोरिया 2024 बाळोक जेजूचे पुणशेत कार्मेलगुडो मंगळूर हांगासर मांडून हाडला. कॅरल सिंगींग कॉम्पिटिशन 3 हंतांनी चलता. इस्कोलाचो हंत, फिरगज कॉयराचो हंत आनी ओपन टू ऑल, म्हळ्यार जे कोणें पंगड बांदून ह्या स्पर्धांत भाग घेतात तांकां. मात्र न्ही, हांगासर खाणा जेवणाची तशेंच खेळाची कावंटर्स आसतली. तुमकां क्रिसमस कॅरल्सचो स्वाद साकूंक ह्या खेळांत भाग घेवंक आकर्षक इनामां जोडूंक मात्र न्ही जेवण सेवंकी हांगासर अवकाश आसा. तुमकां समेस्तांक ह्याच सोनवारा 4 वरार तावन सुरू जावच्या ह्या कॅरल सिंगींग कॉम्पिटिशनाक मोगाचें आपोवणें दिता. आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर लॉरेन्स डिसोजा शंकरपुरा उडुपी तावन, जेराल्ड डिसोजा वामंजूर आतां कुवेट तावन, करीन अरुमुगम राजाजीनगर बेंगलोर तावन, सिसिलिया मार्टिस शंकरपुरा तावन, लुईस पिरेरा होळे नरसीपुरा तावन, पेट्रिशिया रेबेल्लो मीरा रोड मुंबई तावन,
स्टीवन मेल्विन मेंडोन्सा कटील मंगळूर तावन, स्टीवन आयवन डिसोजा उळ्ळालबायल मंगळूर तावन जल्मदिवस आचरण करच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. सांगतच गिल्बर्ट आनी जेन डिसिल्वा बेंगलोर तावन, शेल्डन आनी स्टेफनी रोड्रिगस कुवेट तावन काजर सुदी संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां तुमचें कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.